म्हज्या पयल्या कवितेचें नांव आसा एक वाट. एक वाट आडवाट एक देस परदेस. एक वाट आडवाट एक देस परदेस. एक गांव आडगांव. एक गांव आडगांव एक नांव आडनांव. एक कथा आडकथा एक कथा आडकथा एक गांठ जल्मगांठ. एक काया मोहमाया एक काया मोहमाया एक कुंड यत्नकुंड. एक कुंड यत्नकुंड एक यात्रा जीवित यात्रा. एक यात्रा जीवित यात्रा एक शून्य अर्थ शून्य. एक शून्य अर्थ शून्य. दुसरे कवितेचें नांव आसा अस्तित्व. हांव आवयचो पूत. हांव आवयचो पूत. हांव मामाचो भाचो. हांव बापायचो पूत. हांव चुलत्याचो पुतोण्यो. हांव आज्याचो नातू. हांव भावाचो भाव. हांव भावजयेचो देर. हांव भयणीचो भाव. हांव भावोजीचो मेवणो. हांव बायलेचो घोव. हांव मांवाचो जावय. हांव मायचो जावय. हांव मेवण्याचो भावोजी. हांव मेवणेचो भावोजी. हांव पुताचो बापूय. हांव सुनेचो मांव. हांव धुवेचो बापूय. हांव जावयाचो मांव. ही सगळीं नातीं. ही सगळीं नातीं म्हजे भोंवतणी पेटिल्ल्यो वाती. ही सगळीं नातीं म्हजे भोंवतणी पेटिल्ल्यो वाती. तातूंत जियेता म्हज्यांतलो हांव. तातूंत जियेता म्हज्यांतलो हांव. तातूंत घुस्पट्टा म्हज्यांतलो हांव. तातूंत जियेता म्हज्यांतलो हांव. तातूंत घुस्पट्टा म्हज्यांतलो हांव. जगम. भुरगेपणांत कोण तरी इश्ट जगमा घेवन येतालो. भुरगेपणांत कोण तरी इश्ट जगमा घेवन येतालो आनी आमकां एक दोन दितालो. मागीर आमी कुशीकच्या झाडा पोंदा बसताले. मागीर आमी कुशीकच्या झाडा पोंदा बसताले. घट्ट जगम तशेंच खाल्लें जाल्यार दांत आमटेताले. घट्ट जगम तशेंच खाल्लें जाल्यार दांत आमटेताले आनी जिबेक चिकणसाण जडटाली. दांतांक जिबेक गोम सारयल्ले वरी जाताले. म्हूण आमी दाव्या हाताच्या तळव्यार जगम घेवन उजव्या हाताच्या तळव्यान गोल फिरयत जगम दामीत रावताले. तेन्ना आमी म्हणटाले चानये चानये मोव कर. तेन्ना आमी म्हणटाले चानये चानये मोव कर. चानये चानये गोड कर. मागीर खंयच्यान तरी चानी येताली. मागीर खंयच्यान तरी चानी येताली आनी ल्हव ल्हव करीत ती जगमा मोव करताली. ती जगमा गोड करताली. मागीर आमी एक एक जगम तोंडांत उडोवन लाळ घोळयत मिटक्यो मारीत सवकास चगळीत खाताले. मागीर लग्न जातकीच चानी गेली आनी बायल आयली. मागीर लग्न जातकीच चानी गेली आनी बायल आयली. मागीर केन्नाय जगमा हाडली जाल्यार हांव तातूंतलें एक जगम दाव्या हाताच्या तळव्यार घेवन उजव्या हाताच्या तळव्यार गोल फिरयत जगम दामीत रावी आनी म्हणी बायले बायले मोव कर. आनी म्हणी बायले बायले मोव कर. बायले बायले गोड कर. तेन्ना बायल हांसत येताली आनी ल्हव ल्हव ते जगम मोव जायत वताले. आनी ल्हव ल्हव ते जगम मोव जायत वताले. ते जगम गोड जायत वताले. मागीर तातूंतलें दुसरें जगम बायल आपल्या दाव्या तळव्यार घेवन उजव्या हाताच्या तळव्यान गोल फिरयत जगम दामीत रावी आनी म्हणटाली घोवा घोवा मोव कर. घोवा घोवा मोव कर. घोवा घोवा गोड कर. आनी कशें कोण जाणा तेय बी जगम मोव जायत वताले. तेय जगम गोड जायत वताले. आमी दोगांय जाणां लग्नूच जावंक नाशिल्लीं जाल्यार आमी दोगांय जाणां लग्नूच जावंक नाशिल्लीं जाल्यार आमची जगमा गोड कशी जातली आसली. आमी दोगांय जाणां लग्नूच जावंक नाशिल्लीं जाल्यार आमची जगमा गोड कशी जातली आशिल्ली. भिरी भिरी पावस. भिरी भिरी पावस शिरी शिरी रानां फागुरी गो पानां जोगली गो मना. भिरी भिरी पावस शिरी शिरी रानां फागुरी गो पानां जोगुली गो मना. कोमरी कोमरी तणां धर्तरेच्या प्राणा. कोमरी कोमरी तणां धर्तरेच्या प्राणा. तरवेली आंगवणां तरवेली आंगवणां काळजाच्या दोणां.
कोमरी कोमरी तणां धर्तरेच्या प्राणा, तरवेली आंगवणां काळजाच्या दोणा. ओली ओली माती, ओली ओली माती मळबा पेटी वाती, ओली ओली माती मळबा पेटी वाती. वोवळा झडी पोना रुजिल्यो गो राती, वोवळा झडी पोना रुजिल्यो गो राती. अंतरा चकोर, अंतरा चकोर काळजा कोरी मोर, अंतरा चकोर काळजा कोरी मोर. दोळया मोर पाखां वावली गो दुखां, अंतरा चकोर काळजा कोरी मोर. दोळया मोर पाखां वावली गो दुखां. भिरी भिरी पावस शिरी शिरी रानां, फागुरी गो पानां जोगुली गो मनां. याद, जेन्ना दीस सोंपूंक पावतलो, जेन्ना दीस सोंपूंक पावतलो आनी सुर्या दर्या तळा वचूंक लागतलो, जेन्ना दीस सोंपूंक पावतलो आनी सुर्या दर्या तळा वचूंक लागतलो. मळबांतले पक्षी बेगीन बेगीन पिलांचे यादीन आपापल्या घोटेरा कडेन उडूंक लागतले. मळबांतले पक्षी बेगीन बेगीन पिलांचे यादीन आपापल्या घोटेरा कडेन उडूंक लागतले. चारी वटयां वारो घुमतलो. मळबांत काळी काळी कुपां दाटून येतली, मळबांत काळी काळी कुपां दाटून येतली आनी धर्तरेर मातयेंत टप टप थेंबे झडूंक लागतले. मळबांत जोगुलां पेट्टलीं, मळबांत जोगुलां पेट्टलीं आनी कडकड तासो वाजूंक लागतलो, आनी कडकड तासो वाजूंक लागतलो आनी ढमढम ढोल घुमतलो, आनी ढमढम ढोल घुमतलो. वाऱ्यान भोंवतणचे माड आपल्याच भोंवतणी गरगरूंक लागतले, वाऱ्यान भोंवतणचे माड आपल्याच भोंवतणी गरगरूंक लागतले. तेन्ना तुका म्हजी याद येतली. म्हाका हें कशें कळटा सांगूं, म्हाका हें कशें कळटा सांगूं. आगो पिशा, म्हाका तुजी याद अशीच येता, आगो पिशा, म्हाका तुजी याद अशीच येता. गांव. कितलीं वर्सां जालीं हांवें सोडलो म्हजो गांव, कितलीं वर्सां जालीं हांवें सोडलो म्हजो गांव. याद तरी कोणाक थंय आसा म्हजें नांव, कितलीं वर्सां जालीं हांवें सोडलो म्हजो गांव. याद तरी कोणाक थंय आसा म्हजें नांव. चारी वटया दोंगर तिबे, चारी वटया दोंगर तिबे वाटे वाटे माड उबे, चारी वटया दोंगर तिबे वाटे वाटे माड उबे. गांवां देगेर व्हांवती न्हंय, गांवां देगेर व्हांवती न्हंय आतां सगळी गेली खंय, गांवां देगेर व्हांवती न्हंय आतां सगळी गेली खंय. नांव घेवन भोंवता हांव, गांव उरलो आजोळा, नांव घेवन भोंवता हांव, गांव उरलो आजोळा. घरच्यांच्यो यादी आजून दोळ्यांत येतात काजोळा, नांव घेवन भोंवता हांव, गांव उरलो आजोळा. घरच्यांच्यो यादी अजून दोळ्यांत येतात काजोळा. हांव पिसो सपनां सोदी, हांव पिसो सपनां सोदी, सपनां भितर आपणा सादी, हांव पिसो सपनां सोदी, सपनां भितर आपणा सादी. सात गेले विरून गांवां वाठारा, सात गेले विरून गांवां वाठारा. हांव मात बुडत आसा, हांव मात बुडत आसा जिणे सागरा, हांव मात बुडत आसा जिणे सागरा. निमणे कवितेचें नांव आसा पावसू पावसाळो. पावसू पावसाळो काळीज उमाळो, पावसू पावसाळो काळीज उमाळो. केन्ना पडटा केन्ना पडना सामको विसराळो. पावसू पावसाळो, पावसू पावसाळो काळीज उमाळो. केन्ना पडटा केन्ना पडना सामको विसराळो. पावसू पावसाळो. पावसू पावसाळो मातये मोगाळो, पावसू पावसाळो मातये मोगाळो. हेवटेन झडटा तेवटेन शेणता सामको मनशाळो. पावसू पावसाळो. पावसू पावसाळो मातये मोगाळो. हेवटेन झडटा तेवटेन शेणता सामको मनशाळो. पावसू पावसाळो. पावसू पावसाळो गगन झोपाळो, पावसू पावसाळो गगन झोपाळो. केन्ना शिरशिरता केन्ना पिरपिरता पूण सामको भांगराळो. पावसू पावसाळो. पावसू पावसाळो गगन झोपाळो. केन्ना शिरशिरता केन्ना पिरपिरता सामको भांगराळो. पावसू पावसाळो. पावसू पावसाळो सारको दिखाळो, पावसू पावसाळो सारको दिखाळो. घरां मोडटा रानां जोडटा पुराय झगडाळो. पावसू पावसाळो. पावसू पावसाळो सारको दिखाळो. घरां मोडटा रानां जोडटा पुराय झगडाळो. पावसू पावसाळो. पावसू पावसाळो मनीस आपणाळो, पावसू पावसाळो मनीस आपणाळो. शेतां रुजयता भाटां पिकयता सामको पिकयाळो.
शेतां रुजयता, भाटां पिकयता, सामको पिकयाळो, पावसू पावसाळो, काळी जुमाळो, केन्ना पडटा केन्ना पडना, सामको विसराळो, पावसू पावसाळो.